पोल एलायन्सूच आसा, म्हणजे ते कितें आफ्टर इलेक्शन फॉर्म जाला असो काय प्रश्न ना. आनी म्हाका दिसता जे काही मेजर निर्णय आशिल्ले जे लास्ट 10 वर्सान घेतल्या ते एलायन्स पार्टनरांकूय खबर आसा. आणि काल जशें सांगलां की अनकंडिशनल सपोर्ट, फूल सपोर्ट तांणी भारतीय जनता पार्टीक दिल्या. आता जे एलायन्स पार्टनर आसा ते आमच्या बरोबर रावतले हें तांणी सांगलांच. इन एडिशन टू दॅट आनी काही एलायन्स पार्टनर जॉईन जातले आणि BJP स्ट्रॉंगर जायत वतली, NDA स्ट्रॉंगर जायत वतली. त्यामुळे निर्णयांचेर म्हाका दिसना कितें व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो. जे देशाच्या इंट्रस्टाचे विशय जे आज पर्यंत प्रधानमंत्री मोदीजींनी घेतल्या ते हाज्या फुडेंय घेत रावतले आनी ताचेर काही इम्पॅक्ट जातलो म्हाका दिसना. काय निर्णयाचेर डिफरन्स आसूं शकता? नाही, जे डिफरन्स आसा ते एक NDA म्हणून बसून विशय सॉल्व जातले, पण लार्जली जर तुम्ही पळयशात म्हाका दिसता 99% इश्यूज द एलायन्स पार्टनर्स आर ऑन द सेम पेज. म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल नितीश कुमार हांच्या बरोबर भारतीय जनता पार्टीचे कितलेशेच वर्सां सरकार आशिल्ली. म्हणजे तांणी पयर उलयतना सांगलें की तुमी जो डेव्हलपमेंट जो बिहारचो जाला नितीश कुमाराच्या अंडर तो चडशीं वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या सहकार्यान जाला. त्यामुळे ऑलरेडी एक्सपिरियन्स आसा. एज फार एज चंद्रबाबू नायडू इज कन्सर्न्ड 2016 पर्यंत तोय आमच्या एलायन्सान आशिल्लो. त्यामुळे दे हॅव वर्किंग एक्सपिरियन्स, वर्किंग केमिस्ट्री. सो काय प्रॉय जावचो ना. इट वील बी अ सिमलेस फंक्शनिंग. आम्ही अभिनंदन करतात. श्री नरेंद्र मोदी हे रोखडेच देशाचे पंतप्रधान तिसरे फावटी जावपाचे आसा. सगळे NDA घटक आसात तांचे हांव अभिनंदन करता की तिसरे फावटी तांकां देशाची सेवा करपा खातीर पंतप्रधान जावपाची संदी दिली आसा. हे सरकार युती सरकार आसतलें, पण ज्या तरेन तांकां अनुभव आसा गुजराताक मुख्यमंत्री आनी ताजे नंतर 10 वर्सां देशाच्या राजकारणाक, म्हाका दिसता युती सरकार आसून सुद्दां निर्णय घेवपाची तेंची जी पद्दत आसा तातूंत व्हडलोसो कांय फरक दिसचो ना. ते आपल्या पद्दतीन काम करपाचें. जो एखादो प्लेयर आसा तो जो खेळपाचे आपलो नॅचरल प्ले जो आसा तो नॅचरल प्ले करत आसता. तसोच राजकारणांत सुद्दां जो नॅचरल डिसिजन घेवपी आसा, डिसिजन घेवपाची तेंचे कडेन ताकद आसा आनी डेफिनेटली ते डिसिजन आसात ते देशाच्या हिता खातीर आसात. हेज्या पयलीं पळयलें आसा. सो जर तातूंत देशाच्या हित दोळा मुखार जर आसा आनी शेवटी राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा, राष्ट्रीय राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा आनी येणारे निर्णय जे आसा देशाच्या हिता खातीर आसतले. त्या देशाच्या हिता खातीर सहयोगी सुद्दां जे पक्ष आसतले म्हाका नक्कीच त्या निर्णयाक तांचे सहकार मेळटले. सल्ला मसलन करत निर्णय देशाच्या हिता खातीर येतले, बरे निर्णय येतले आनी एकंदरीत जे फाटल्या टेन्युअरांत 10 वर्सां जे कांय करपाक शक्य जाल्ले नासलेले निर्णय ते ह्या काळात म्हाका दिसता बरेचशे निर्णय आसात ते जलद अशे बेगीन येतले आनी ते देशाच्या कल्याणार्थच आसतले. आनी घटक पक्ष जे आसात म्हणून तर ते एकट्यान रावले, म्हणून तर ते लोकां मुखार वयता आसतना NDA म्हणून गेल्ले आसात. सो निर्णय हो NDAचो आसतलो, देश हिता खातीर आसतलो. पूण ते सहकार्य करतले. येस करचेच पडटलें न्ही. आतां जेन्ना तुमी एकट्यान रावला जाल्यार एकट्यान रावपा खातीर 5 वर्सांचो हो तेंच्यानी करारनामो असो आसा, पयलींच जाल्लो आसा. निवडणुकीचे पयलीं जाल्लो आसा. निवडणूक जाले नंतर 5 वर्सांचो तांचे कालावधीत हे सर्व म्हणजे डिस्कस करून चर्चा करून हे निर्णय जावन देशाच्या हिता खातीर आसतले, सामान्य लोकांच्या हिता खातीर आसतले. राजकारणाची जी सपोर्ट जो आसा वो सामान्य जनतेक चड जाय पडटा, शेतकऱ्यांक चड जाय पडटा, आमच्या बेकार भुरगे आसा तांकां जाय पडटा. हे सगळ्यांचो कॉमन इश्यू आसा. ते सुटले की सरकार बरें म्हणटा. निश्चित ह्या काळात ते बऱ्याचशा प्रमाणात कमी जातले. पार्लिमेंट रिजल्टा प्रमाणे आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी परत देशाचे पंतप्रधान म्हणून तो फाल्यां शपथ घेतलो. भितर सावन एक व्हडली डिसिजनां तो घेवंक शकना अशें तरी आमकां दिसता. फाटल्या दिसांनी तेजे कडेन सगळी पार्टीची मेजॉरिटी आसली म्हणून तो दादागिरी शेतकारांच्या पोटाचेर पांय धरून करतालो आनी आपूण जाय तशी डिसिजन घेवंक करतालो. आयच्या ह्या माध्यमांतसून तुमकां हांव सांगूं करता की
रामाच्या नांवान हे सरकार येयल्ले म्हणटाले ते आमी रामाक तेंच्यांनी हाडला म्हणटाले, नरेंद्र मोदीन हाडला म्हणटालो आनी नरेंद्र मोदी रामा पेक्षा आपूण व्हडलो म्हणटालो. तितूनसून जनतेन अयोध्येचें सांगून दिलेलें आसा भारतीय जनता पार्टी सरकाराक, तुमी देवाक हाडूंक शकना म्हणून. राम हो सगळ्यांचो आनी ज्या अयोध्येन तेंचो कॅन्डिडेट पडोवंक शकता, ज्या अयोध्येन रामाचें देवूळ बांदलेलें आनी त्या अयोध्येन तेंच्यांनी रस्तो जाय म्हणून गरीब लोकांची हाय घेतलेली, गरीब लोकांची घरां मोडलेली, थंयसून रस्तो केल्लो दादागिरीन आयज पासून रस्त्याचें काम चालूच आसा. तेन्ना आतांचो नितीश कुमार जो आमचो निवडून येयलेलो आहा बिहाराक, तेजे कडेन तेजे पार्लिमेंट मेंबर आसा आनी जो मनीस गोंयकार आमचो बाबू नायडू चंद्रशेखर नायडू जो आसा आतां निवडून येयलो तो ताका सपोर्ट करपाक वयतलो. ज्या मनशाक तेंच्यांनी भितर घातलेले, जेलीन पडलेलो 2 म्हयने भितर आसलेलो, तेन्ना हेच्या प्रोटोकॉला प्रमाणे पीएमाच्या प्रोटोकॉला प्रमाणे खंयचो एक्यूज पीएमाची सायडीक फोटो घेवंक शकना. त्या मनशा वांगडा हे आयज बसोन सरकार करूंक सोदतात अशें बीजेपी म्हणटात. आमी म्हणिनात बीजेपी कितें म्हणटा, प्रत्येक फावटी जो मनीस एक्यूज हो आमच्या वांगडा उपकारना म्हणून. तेज्या वांगडा अजित पवार फाटल्या दिसांनी 70,000 कोटीचो स्कॅम केलेलो मनीस हो भारतीय जनता पार्टी सरकाराक ते घेतात, एक्युजाक घेता आनी आमी राम राज्य हाडणारे म्हणणारे सरकार हे रावण राज्य जाल्लेले, रावण राज्य करतात ते आनी दादागिरी करतात. इतली तांकां गोंयचे जनतेन समजून घेवंक जाय. आमकां हो प्रमोद सावंत व्हडलो सांगतालो भिवपाची गरज ना म्हणून. तांकां कोणी कितें केल्यार उपकारता, एक्यूज उपकारता आनी सर्वसाधारण बारीकशे मनशान धाकटुलो गाडो जर फोडलो जाल्यार ताका चोर म्हणटात. बारीकशे मनीस पोटाक लागून जर कितें केलें जाल्यार ताका ते चोर म्हणटात. पूण येदे व्हडले देश चोरणारे मनीस, येदे व्हडले देश चोरणारे टॅक्स पेयरांचो पयसो कोट्यांनी पयसो चोरणारे मनीस हांकां उपकारता. बीजेपीन गेल्या उपरांत साफ सुथरा जातात आनी दुसऱ्या पार्टीन जर गेले, ऑपोजिशन पार्टीन जर गेले जाल्यार हे रस्त्यार रावन धिंगना घालणारे हे सरकार आयज खंय आसा. तेन्ना नरेंद्र मोदी खंयचे परिस्थितीन स्वताचे डिसिजन घेवंक शकना अशें तरी आमकां तरी दिसता. आनी डिसिजन घेतले जाल्यार गरीब लोकांचेर पोटाचेर पांय मारतले. पूण ऑपोजिशन ज्या फाटल्या दिसांनी कमी आसले आयज रस्त्यार रावन तुमकां नाका करून सोडटले. आनी येणारी जी विधानसभाची जी गोंयान जावपाची 2027 आमी भारतीय जनता पार्टी सरकाराक ऑपोजिशन कशें कितें आसतलें आनी आमी जे सोशल मिडियान जे काम करता, सोशल एक्टिविटीज जे काम करता, तुमकां आमी दाखोवन दितले की बीजेपी सरकार ओन डिसिजन घेवंक शकना म्हणून. आनी काँग्रेस पक्ष आनी आमी सगळे जावन एकठांय जावन काँग्रेस पक्षाचो आमी भारतीय जनता पार्टी सरकाराक गोंयांसून आमी धडो घालून दितलो. पूण गोंयच्या लोकांक आमी सांगूंक करता आनी नरेंद्र मोदीजी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ताका हांव अभिनंदन करता तेजें. ताका परत थंयसर जर निवडून जर येयलो आनी प्रायम मिनिस्टर जाले, वैयक्तीक आमचो देणे घेणे काय ना, वैयक्तीक राग काय ना. जे ऑपोजिशन येना तांचो आमचो रोल जो गोंयान जो आसतलो आमी करीत रावतले आनी बीजेपी जे दादागिरीचें सरकार गोंयान सुद्दां आमी ताका काय करून दिवचें ना अशें आमी गोंयकारांक सांगता. आनी परत एकदां आमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक काँग्रेच्युलेशन म्हणटा.